हय फाटल्यान केला आणि आता जिलेबी काडटा. ओके, सो कितले वरायटीज जोडटा तुम्ही? आता आम्ही 4-5 दवरल्या. कितें मदत जाल्या तुमकां गव्हर्मेंटान हांगा स्टॉल घालून तुमकां दिला? म्हणजे हे आमकां घालून फ्री दिला, तेचे आमकां चार्जीस दिवपाचे ना आणि एक मार्केटींग जाता न्हू आणि एडवर्टायजमेंट कशी जाता प्रोडक्टाची. तर रेट किती कमी जास्त किती आहा तुमचे? रेट्स आमी 100 रुपीज पर पाव किलो लाय. ह्या एरियेन मातशी चड आसता पूण आमी रेगुलर कशे लाय. आणि किती रिस्पॉन्स किती लोक येतात? म्हणजे आतांच येवपाक लागला लोक. म्हणजे इतलो टायम नासलो पूण आमी आतांच काडला न्हू, आतांच येवपाक लागला. माझे नाव दिप्ती म्हापसेकर आणि हांगासर आमी जमल्या हांगासर आमचो प्रोग्राम सर CM सरान आमकां दिला ऑपॉर्च्युनिटी. हांगासर आमचे जे आमी ते ट्रेडिशनली करता ते सगळे आमकां हांगासर हाडून सेल करपाचे, लोकां पर्यंत पावोवपाची आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या. सो हांगासर आमी हाडला आसा आमचे फेणी, कॅशू फेणी आनी मसाला फेणी. सो आमी हांगासर ते लोकां पर्यंत पावोवपाची हे करता. सरान आमकां इतली बरी ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या आनी आमी तांकां थँक्यू म्हणटा हो प्रोग्राम केलो म्हणून. बिकॉज हांगासर खुबश्या बायलांक आमकां हे मेळ्ळा की आमी हांगा आमचे सगळे लोकां पर्यंत पावोवपाचे, भायर पावोवपाचे. सो हे आमचे आमी ट्रेडिशनल वेन सगळे केल्लेले आसा आनी आमी थँक्यू म्हणटा. ही गोवन मॅन्युफॅक्चरींग ना? हय, मॅन्युफॅक्चर खंय करता तुम्ही? मॅन्युफॅक्चर हे आमचे घरचे. सो आमी घरा मॅन्युफॅक्चर करता, आमी लायसन्स घेतला हेचो. सो आमी ते लेबल करून भायर विकता. आणि किती रिस्पॉन्स जाता? कोण फेणी घेवपाक कोण येता अशें? रिस्पॉन्स म्हणल्यार आमकां बरोसो रिस्पॉन्स मेळटा. जेन्ना आमी अशे प्रोग्राम करता तेन्ना आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळटा. बिकॉज जो पर्यंत आमी लोकली विकता तो पर्यंत आमचे लोकली पावता, ते गांवांनी पावता. बट जेन्ना आमी अशे प्रोग्राम्स थ्रू विकता तेन्ना आमकां बरें प्रॉफीट मेळटा, बरो तो सेल जाता. बिकॉज आमकां आवट ऑफ द स्टेट विकपाक मेळटा. इवन ट्युरिस्ट्स येता आमच्या कडेन. सो तांकां इफ जशें हें जाता की तांकां जर फ्लायटान व्हरपाक मेळटा तेंचे जितले लिमीट आसता तितले तरी ते व्हरपाक शकता. सो या तो एक रिस्पॉन्स बरो आसा. पण म्हाका एक सांग, फॉरेन लिकर जेन्ना गोव्यान इतले इन रिजनेबल रेट तो लोक येतात घेवपाक मीन्स फेणी बिनी फॉरेन लिकर्स आहा the rates are very less as compared to the this thing Goan. So people approach the Feni. Yeah, they do because the rates for them is very low here, but we have to sell as per our convenience. No? So for Goan people, it is like very convenient rate. So for them also we sell in the same rates because we can't increase the rate for them also. No? Because what we can afford or what is convenient to us, we will sell. So we don't change the rates. We sell in the same price. माझें नांव शर्मिला पिल्लय, हांव नेत्रावळी सांगे. आनी आमकां हांगा स्टॉल दिल्ल्यान एक कितें फायदो जालो म्हणजे गांवांतले आमकां हांगा हाडपा मेळ्ळे आनी सेल करपा मेळ्ळें. हो एक चान्स RDAचे थँक्यू तेजे खातीर. आनी दुसरें हे कोणाक खबर ना न्ही रानांतल्यो रानभाज्यो बीन, तेका लागून तो एक आमकां बेनिफीट म्हणजे लोकांक दाखोवपा मेळ्ळें हे अशें अशें आसा, हे खावपाचें आसा आनी बरें आसा. सो कितें दवरला तुमी सध्या? आतां पातोळ्यो आसा हळदी पानाच्यो, दुसरे कायऱ्यो आसा ते दाखोवता. हे पळय हेज्यो त्यो कायऱ्यो पळय, हे केला तांदळाचें पीठ आनी सोय गोड अशें घालून आनी मागीर हेतूंत घालप. हे पळय अशें आसा ते. मागीर हे अशेंच खावपाचें काय? अशेंच खावपाचें. हे पळय ते हे केले नंतर अशी जाता ते भाजून बी. आता मागीर हितून घालपाचें आनी हेतून तांदळाच्या पिठां घालून मागीर ते मिक्स करून गोड बी घालून. आणि हे खंय गावता हे? ते रानां रानान अजून रानां आहा आमच्या कडेन? ना आतां ते न्हू फोडल्यो आनी त्यो सुक्यो पूण तेतून जिते बी नासता पूण प्रोसेस असो करपाचो. लोक खावपाक येतात हे? हय हय, म्हणजे चडशे लोकांक हे खबरच ना हे खाता म्हणून. कितें बेनिफिट्स आहा तेका? कितें? हो तेजे म्हणजे सारकें म्हाका औषधी गुणधर्म म्हणटा तशें म्हाका खबर ना, पूण आमगेलो थंय ते सगळे लोक नेत्रावळी खाता. आनी कितें डिफरंट आनी कितें आहा? आनी हो चिरको ते म्हण तूं सगळें मेळटा न्हू नेत्रावळी मेळटा. माडी आसा आनी म्हाजो खरवसूय आसा पूण तो रेडी ना. आणि किती रिस्पॉन्स कसो आहा लोकांचो? लोक येतात? आतां सुरवात जाल्यार तरी सुद्दां बरो आसा. आम्ही हे सगळी फ्रेंडां मेळून आमी हे केल्लो आसा सगळं म्हणजे मुद्दामूच की आमी एवरी टायम प्रमोट करता दुसऱ्या खातीर. पूण हे फावट आमी हांगासर इनवॉल्वमेंट जाल्ली आसा आनी हो जो ग्रामीण फूड फेस्टिवल आसा तो एक्चुली कसो जाला खुबश्यो गजाली लुप्त जाल्ल्यो आसा ज्यो आमच्या
आधी पासून ज्यो आसा पळय त्यो आनी हे जस्ट आतां आमच्या ती नवीन भुरगीं नवीन पिढी आतां ती उबारता आनी ती जास्त अशी फास्ट फुडाक आनी पिझ्झा आनी हेका तेका वयता पळय तेंच्यांनी परत हांगा खंय तरी हे आमचे जे आयटम्स आसा ते टेस्ट करचे ट्राय करचे आनी हेका परत तेंच्यांनी डिमांड करचो आनी तो जर डिमांड बऱ्यापैकी येयलो जाल्यारच आमकां फुडें आनी तेच्या खातीर एक परत चान्स मेळटलो एक प्लॅटफॉर्म मेळटले आमचे जे गोवन आसा ते आनी ह्या स्टॉलाचें आमचें नांव आसा नुस्तें एक्चुली हो पोर्चुगीज वर्ड आसा नुस्तें सो तेका लागून आमी जे सगळे जर आमचे गोवन म्हणटा जाल्यार हे बीन नांवूय आमकां त्या पद्दतीन आमकां सोदून आमकां ते बरें ते आमकां हे करपाक एक्चुली आमचे जे आसा ते आमी जस्ट फक्त फीश फ्राय टायप्स ऑफ फीश जितले नुस्तें आमच्या मार्केटान मेळटा ते सगळे आमी फ्राय करून आमी जस्ट नुस्त्याचेर फोकस केल्लो आसा आनी कांयच ना आनी जस्ट त्याच्या वांगडा आमकां कितें रिस्पॉन्स कसो रिस्पॉन्स आसलो कितें रिस्पॉन्स एक्चुली आतां स उपरांत इनॉग्रेशन आसा पूण आमी सकाळच्यान हांगा आसा त्या हिशोबान पळोवंक गेले जाल्यार खुबशे आमचे कडेन गिरायक येयल्ले आसा आनी आमी म्हाका दिसता ओपनिंग आमी सकाळीच केल्ली आसा सो बरें दिसता आनी पब्लीक पळोवनूय खूब बरें दिसता खूब लोकांनी एंटर केल्ले आसा आमी एडवर्टायज बऱ्यापैकी केल्ली आसा स्टेटस अशें माउथ पब्लीक अशें तशेंच करून आमी खूब जाणांक तेच्या बद्दल इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा तो आमकां तरी सगळें फ्री ऑफ कॉस्ट मेळ्ळा एक स्टॉल ह्या सिटीन इतल्या ह्या एकदम कॅपिटल ऑफ म्हणटा क्वीन ऑफ सिटी म्हणटा ती गोंयची म्हणटा ती म्हणजे शहरान सारकें आमकां जर एक फ्री ऑफ कॉस्ट DRDA थ्रू जावं आमचो CM सरा थ्रू म्हणटा तशें एनीवेज पूण ज्या आमच्या वयल्या हायर ऑथॉरिटी कडल्यान जर आमकां ह्या सिटीन आमकां जर एक स्टॉल हेजे सुद्दां खूब जाले जोडटले मनशाक हे स्टॉल आमकां फ्री ऑफ कॉस्ट मेळटा परत आमकां रावपाक फ्री ऑफ कॉस्ट आसा लायट जे कितें आमकां हांगासर कितें रिक्वायरमेंट आसा सगळें फ्री ऑफ कॉस्ट मेळिल्लें आसा आनी तेका लागून आमी जाता तितली मिनिमम प्रायस जी आमची गांव वाठारांत आमी जी प्रायस दवरता पळय ती सुद्दां आमी हांगासर प्रायस दवरून जर आमी हांगा मार्केट कॅप्चर करपाक गेली न्हू जाल्यार आमी बऱ्यापैकी हांगा 3 दिसांक आमी जाय तशी दवरूं शकता लायव्हलीहूड मिशनाच्या अंडर आमी पयलींच्यान म्हणजे एज अ फिल्ड वर्क म्हणून आमी पयलींच्यान काम करता एज अ ब्लॉक कॉर्डिनेटर प्रत्येक ब्लॉकाक आमची 13 ब्लॉकांतल्यान आमी सगळीं ब्लॉक कॉर्डिनेटर इंटरनल मेंटर म्हणून आमी काम करता ह्या वर्सा आमी चिंतलें की आमी पासून एक आमी कशी इनिशिएटीव आमी जे सरकारी ग्रुपाच्या बायलांक सांगता तेच आमी पासून ग्रुपांतल्यान आमी करुया एक म्हणजे ग्रामीण फूड फेस्टिवल जो दिला तो तातूंत आमी भाग घेवन आमी बाकीच्यान पासून म्हणजे अशें तुमी फुडार करूंक शकता हे आमी सांगपा खातीर हो भाग घेतलेलो आसा तशें आमकां रिस्पॉन्स तर चड मेळ्ळोच आसा सकाळच्यान आनी तशेंच आमची जी ऑफिसर्स बी आसा तांच्यांनी पासून आमकां हें केलें पण हो आमकां मेन DRDAंतल्यान तो गोवा स्टेट रुरल तांकां आमी खूब थँक्स म्हणटा कारण तांच्यांनी खूब आमच्या खातीर इनिशिएटीव घेतलेली आसा आनी आमी हे लायव्हलीहूड करपा खातीर बाकीच्या एंटरप्रायज करपाक आमी हेल्प करतली ह्या खातीर आमी हो प्रमोट केला काणगावडे आणि हांव पिसुल्लेच्यान आसा सत्तरी तालुका श्री शांतादुर्गा सेल्फ हेल्प ग्रूप आणि आमचो पिसुल्ले विलेज ऑर्गनायझेशन ग्रूप आसा तेजें नांव आसा सिंदूर ग्रूप आणि सत्तरीच्या SHG मेळून आमचो सह्याद्री MCLF ग्रामीण हे सरकारान पयल्या फावट जे तुमकां हें केलां सो तुमच्यांनी हांगा स्टॉल घातला तुमकां हेल्प कितें जालें आमकां आमचे जे आमी पारंपारीक गांवांनूच करताले ते हांगा सगळ्या म्हणजे पणजे एरिये सारके सिटी एरियेन आमकां ते सगळ्यांक दाखोवंक मेळ्ळो टेस्ट करपाक कितें कितें वेरायटीज आसा तुमच्यो आमच्या हितून आमी व्हेज आमकां दिल्ले खतखतें केलां मिक्स भाजी केल्या चणे आनी बटाट्याची मागीर दोणे जे आसता पणसाच्या हेचे पासून तितून मागीर तांदळाचे आनी गोड मिक्स करून करता मुटली आसा भरलेली तोरां आसा कोकम पन्ना आसा आनी मिक्स लाडू आसा सुकीचे पोळे भजी आसा भाजलेल्यो काजू आसा आनी ओटाची सोलां आसा कितें रिस्पॉन्स कसो आसा लोकांचो रिस्पॉन्स खूब बरो आसा म्हणजे जे लोकल आमचे कितें करता ताका सहजा भायर खावपाक मेळना सो हाका खूब बरो रिस्पॉन्स चड कितें डिमांड आहा कितेंचेर डिमांड डिमांड म्हणजे भरलेली तोरां आसा आनी ज्यो दोणे केल्या आनी खतखतें एका आनी फुगीचे पोळे एका चड डिमांड